आता चालू का? प्रत्येकाक दिसा की अरे हो आपला गणपती असा. आम्ही कसले कितें काम जरी असले तरी हांगा येता केन्नाच चुकयना. म्हणजे आमची नितांत श्रद्धा ह्या गणपतीचेर आसा. साधारण आमच्या फॅमिली भितर एक 300 ते 350 लोक येतात. आमचे जी मेन आसा ते 12 फॅमिलीज आसा. आमचे एक 300 लोक फुडी घालता ते पळोवन दिसता की हॉल आमकां पावना. जाणट्यांचो आशिर्वाद आमकां असो हा तो गणपती सेपरेट जावपाक दिना. एक जी एक संद जे रावूंक जाय न्ही ते हांगासरलें वैशिश्ट्य आसा. तो चौपाटीतलो गणपती इच्छेट घराण्याचो तो गणपती म्हाका देवान दिला. ताका आज पर्यंत हांवें पयशे सांगूंक ना. ह्या गणपतीक मनांतल्यान कितें तरी ताका सांग तूं आनी तो पावता. हिलू म्हणून आहा पळय तो म्हाका म्हणून आमचो गणपती करशीत. तर गणपती करता पूण तो गणपतीक हात घालतना म्हटलें म्हाका देवान दिवंक जाय म्हटलें. तेणी जर म्हाका जो प्रसादी दिलो जाल्यार हांव तो करतलो. तर मागीर तेंच्यांनी प्रसाद घेतले. आनी म्हाका तुकाच प्रसाद जाला असो प्रसाद दिला की उत्तमच करतलो म्हणून. म्हणजे म्हाका एक मनानसून दिसले देवान कर म्हणून सांगल्यार म्हाका मनशाची कोता दिसोंक ना. ताका आतां जवळ जवळ 25 वर्सां जावन गेली न्हू. ते म्हणटात की ना आमी गणपती करता ते ह्या घराण्याचो गणपती म्हणून तो करता अशें. म्हणजे पयशा खातीर अशें न्ही. आमी जे हांगा आतां उबे आसा न्ही हे चिमणशेट ताजी ही वास्तू. आमचे मूळ जे आसा न्ही हे चौपाटी म्हणजे हांगाच्यान जवळ जवळ 2-2.5 किलोमिटराचेर एक थंय एक चौपाटी म्हणून आसा आनी चौपाटीतलें हें आमचें मूळ. थंय एक व्हडलो गणपती जाता. आमचो जो ह्यो इच्छेट घराण्याचो गणपती आसा तो जो मुर्तीकार आसा आमचो तो हांगाच येवन गणपती करता. आमचे जे घराणे आहा तेका इच्छेट घराणे म्हणटा. ज्या इच्छेट घराण्यात जे आमी चौपाटीचो गणपती म्हणून सेलिब्रेशन करता. आमचो जो मूळ पुरुश आसा न्ही ते हांगा शिफ्ट जाले कांय काम निमित्तान हांगा ते शिफ्ट जाले आसतले. जे चिमणशेट परिवार आहा पळय ते आमच्या इच्छेट घराण्याचे. अशें ना की ते सेपरेट आनी आमी सेपरेट. आता ही 7वी पिढी चालू आसा. साधारण आमच्या फॅमिली भितर एक 300 ते 350 लोक येतात. ती आमी आमची परंपरा दवरलेली आसा. आमी 12 फॅमिली येवन आमचो गणपती पुजता. आणि कोणीच असो प्रयत्न करूं ना की बाबा चला आपण सेपरेट आसतात. प्रत्येकात हे वाद विवाद हे असतात पण ते तितल्या पुरतेच असतात. पूण कितलो क्लेश बाधा असली तरी त्या घरान काय दवरतकच जे कोण कोणाक अपशब्द दिना किंवा काय काम करतना बी सामाजीक असे एकत्र राहून करतात.
मिळान मिसळान रावता म्हणटा अशें एक भावबंद कशें रावता कोण आमचे कितें जाणटे आमकां डायरेक्शन दिता पळय आमी तशेंच वागता. म्हणजे आता कशें जाता म्हणटा की भुरगे आतां खूब फुडें सरला पण आमचे जे जाणट्यांनी आमकां जे संस्कार घातलेले आहात तेच आमी हेचेय फुडें चलयतले. आणि म्हाका तर पूर्ण खात्री आसा की ही जो एकापो आसा न्ही तो असोच रावतलो, एकत्रपणे रावतलो आणि आमच्या जाणट्यांचे आशिर्वाद आमच्या फाटल्यान आसतले. एकामेकाचे हे आसतले वैचारीक मतभेद आसतले पूण ते वैयक्तीक अशे हे ना. म्हणजे ते 5 दीस कशे वता ते कळत ना. तो खरें सांगत जाल्यार एक्सायटेड ना. म्हाका खंय तरी वायट दिसता की हे 5 दीस आयज आमचे काबार जाता. म्हाका तशें न्हू आमच्या इल्ल्याच चौकडींतल्या कोणाय मेंबरांक विचारशीत जाल्यार तांकां वायट दिसता. अक्षरशः रातचे ते रडटा मागीर कित्याक तांकां दिसता की आपलो एक कोण तरी आयज विसर्जनाक व्हरता. जे आमचे भायरसून आयलेले असतात ते आमकां 5 दिसांक मेळटा ते मागीर एक फोन कॉल्स नाल्यार तशेंच हे जाता.